वेलकम टू गोवा न्यूज नाव फ्रेंड्स. वास्कोन जर सिटी भितर उदक ना म्हळ्यार फ्लड लायक सिच्युएशन ना जाल्यार सिटीचे भायर तेकोनूच बेलाबाई एरिया आसा ते कंटिन्युअसली जेन्नाय पावस पडटा लोकांक खूब त्रास भोगचे पडटा. आमी काल आमचो रिपोर्टराक धाडलेले सेम एरियान आनी आमचो जो रिपोर्टर शलाका कांबले त्यांनी प्रत्यक्षान थंय ऑन द ग्राउंड रिपोर्टिंग केलेले आसा. ते ह्याच व्हिडिओन तुमकां पळोवपाक मेळटले वॉट एक्झॅक्टली इज द सिच्युएशन, लोकांक कितलो त्रास जाता. तशेंच आयज वास्कोचे MLA दाजीबाब सालकर अलॉंग विथ दी चेअरपर्सन MMC गिरीश बोरकर दोगांनी तेच एरियाक विजीट केलेले आसा आनी प्रेसा कडेन उलयतना तेंच्यांनी सांगले की हो जो इशू आसा हो इशू कंटिन्यू जावपाक शकता बिकॉज तो बेलाबाई एरिया आसा. इट इज अ लो लाइंग एरिया and water flooding or flood like situation can be minimized but cannot be removed completely. किद्या खातीर everything in this video. सर्वेक्षण केलं तरी वांगू जाय न्ही ते सगळं राज्यात रेड अलर्ट असल्या कारणान परत पावसाचो जो जोर आसा जो 2-3 दिसाचो कंटिन्यू आसा आणि ह्याच पावसाच्या इतल्या जोराच्या पावसा खातीर परत एकदा आमी म्हणपाक शकता जे बेलाबाई आसा बेलाबाई जो रोड बायणा जसो तो मेस्तावाडा आनी उरुले त्या बरोबर हांगा मांगूर असो जो कनेक्ट जाता ह्या रोडाचेर जो रेल्वेचे जे लेन आसा त्याच्या सायडींच्यान नल्ला आणि रोड असो ह्या परिस्थितीन जो रोड आसा तुम्ही पळोवपाक शकता. इतले पावसाचे असल्या कारणान लोकांक हांगा त्रास जाता आणि त्या किंमत लोकांनी हांगा कागाळ केल्ली आसा की हो जो सुटावो आसा तो टेम्पररी न्ही तर परमनंट सुटावो जावचो. त्याच्या खातीर तुम्ही पळयात जे लोकांक आमच्या घराब्यांक जावं लोकांक हांगा खूब त्रास जाता. काम करता पे उठलेल्या च्या पिल्या आणि काम करता पे रांदूंक बसून ना अजून भुरगीं हा जाणटी हा कॉलेजीक धाडूंक ना उदक सगळें भरलां आमकां कोण पळयता कोणूय तेच जाला कोणूय तेच जालें. आणि तो मसंडे कडेन पूल आसा पळय हातून बरें कितली वर्सां जाली कोणेच निवळ करूं ना. फ्रीज बी बंद होला न्हू तुम्ही तो हमको कोई मदद नहीं कर रहा है तो फोटो खींच के क्या फायदा है. कोई पूछ के जा रहा है उधर नाला खोदो ना. कोणूय हाडला मोटर तर कोणूय हें केला कोणूय हें केलो सकाळी आपले लागलेली उदक काडून 7ंकसून रातभर उदक भरलां बाबड्यांक सकयल जावंक मेळना आनी मनशाकूय भोंवंक मेळना. भुरगीं हा जाणटी हा मांव आसा भायर सरोंक मेळना आमकां. कॉलेजीची घरां उरलीं इस्कॉलाची घरां सगळ्या स्कुटरी गाडयो बी बंद पडल्या. उदक येता आनी आमकां आमचे सगळे खावपा जेवपाक खूब त्रास जाता. रांदपाक मेळना भुरग्यांक कामाक इस्कॉलाक येवंक मेळना सगळें आनी सगळें इबाड लागला कपड्याचो आयदनाचो सगळीं गेला हे पळय सगळें सगळ्याचो वाज लागला. आनी करंट बिरंट आमकां शॉक सुद्दां येता हांगा उदकाक करंट लागून सगळे फ्रीज बी सगळे पिड्यार जाला आनी करंट लागून सगळे शॉक मारता. तर आमकां कितें तरी करचें हांगा आमकां हेल्प करचें अशें आमकां करचें आनी अशें आमी त्रास काडटा हांगा फक्त उदका खातीर त्रास काडटा पावसांत. तेन्ना कोण इलेक्शना टायमार येताना मदीं कोण पळोवपाक येयना कोणूच पळोवपाक येयना कोण कितें आसा काय मेला सुद्दां पळोवपाक येयना. त्या टायमारूच येता आनी करता म्हणटा पूण आजुनूच करना. हांगा फातर घालता म्हणटाले ते सुद्दां सगळ्याक फातर घालता पूण हांगा केन्नाच पावस पावूंक येयना म्हणटा हो जागो केन्नाच फातर घालना. पयशे मोडून हांगा सिमीट घालता पूण हांगा पावसान आमकां केन्ना कोण एक पळोवंक येयना.
तुम्ही कितें खाता काय कितें जेयता कितें जाला एक दीस कोण पळयना. मातशें हें करून आमकां चवकशी करची आनी आमचें म्हाका कितें आमकां हेल्प करचो आनी आदार करचो मातशें आमच्या घरा खातीर. आनी इतल्या इबाड लागला आमकां इतल्या सामाना खातीर मातशें तुमी आमकां हेल्प करचो इतलें तुमचे कडेन मागता. खंयचेच अजुनूय कितली तरी वर्सां जाली कांयच हेका सॉल्युशन सारकें जायना. आनी सगळें हे नाल्याचें उदक आनी रस्त्या वयलें उदक पावसाचें सगळें मेळून एकी कडेन जाता. आनी मेन प्रॉब्लेम कितें जाता लोकांक जी पेडिस्ट्रियन जी चलत वता तांकां सुद्दां खूब पडटा. एक तर पावस पडटा छत्री वयर धरपाक मेळना आनी सायडांतल्यान 2 व्हिलर की 4 व्हिलर की ताजें उदक कितलें तरी तकले वयल्यान उठटा अशें जाता की सगळें इवन कंप्लीट भिजपाचें शें. धबधब्या पावना गेल्ल्या सारकें लोकांचें हें जाता प्रॉब्लेम जाता जी चलत वतात. आनी ह्यो रोड सगळ्यांकूच लागता की मेस्ता वाड्यार बेलाबाय ओरुले सगळ्यांक होल लागता. त्या कारणान सगळीं भुरगीं सुद्दां जी स्कुलाचेर वयता सांजचे जाल्यार सामकेंच हालत. कारण प्रत्येक भुरग्यांक आपले हाडूंक पेरंट्स प्रत्येक वेळा पावूंक शकना. कोण कामा वयल्यान येतना लेट जाता कितें प्रॉब्लेम जाता तांकां. आनी सगळ्यो गाडयो मदीं बंद पडटा. तरी आमचे आसा जे लोकल हांगाचे कोण सोशल वर्कर ते मदीं वचून तांकां हेल्प करता. तुमच्या हातून व्हिडिओ ऑलरेडी शूट आउट जाल्ले आसतले जे वचून तांकां हेल्प करता. भुरग्यांक कोण उखलून हाडटा जेंचे 2 व्हिलर किंवा 4 व्हिलर बंद पडटा तांकां पुश करता अशें चल्लां. पूण हाजेर कितें तरी गोवोरमेंटान खऱ्यांनीच विचार करपाची सामकी गरज आसा. खूब भयंकर हालत जाता. आतां जर हो पावस थांबलो ना आनी अशेंच जर हे उदक चडत रावलें कारण सगळे इवन म्हाका दिसता बायणाचें सुद्दां उदक हे सगळें हांगाच येता. ह्या खातीर हो भयंकर आमकां प्रॉब्लेम हाजेर खऱ्यांनी कितें तरी हे करपाक जाय. हे सगळे नाल्याच्या कुशीक जी घरां आसात इवन हाच्या फुडल्यान जी घरां आसात तांच्या घरांनी लोकांनी उदक भरल्लें आसा इतलें की तांकां घरांतून भायर सरपाक पडल्लें आसा. आनी हे नाल्याचें उदक आनी हाजें उदक म्हणल्यार सामकें तांकां एकदम हातूंत लोक भयंकर सीक जावं पडूंक शकता ते आसा. आनी परत कितें आसा नाला आनी हे उदक सगळें एकेच लेवलाक जाल्ल्या कारणान नाला खंय आनी रस्तो खंय हाजें कांयच जस्टिफिकेशन जायना. सो गव्हर्मेंटान खऱ्यांनी हाजेर बरे विचार करचो आनी कितें हें करचें. आतां आमचे वास्कोचे ते कोण रिप्रेझेंटेटीव आसा तांच्यांनी मातशें येवन हांगा प्रत्यक्षान येवन पळोवन घेवचें हे कितें प्रॉब्लेम खऱ्यांनीच आमकां फेस जाता हो आनी कितें तरी ताजेर उपाय करचो बेगिनान बेगीन. इंडिया नेक्स्ट इयर तरी आमी एक्सपेक्ट करता की हो प्रॉब्लेम जावचो ना. हांगा तो उदक भरला ते हांव चलून येयला जाल्यार कितके धोपरभर उदक भितर जाल्यार येवपाक अशे त्रास आनी घाणीच्या उदकान चलपाक सुद्दां बेजार येता. आनी कितल्योश्योच गाडयो बंद पडटा आनी गाडयो उदकांच्यान वयतना सगळें हांगा उदक हांगाचेर पडटा. सो हे खंय तरी कंट्रोलान हाडपाक जाय. हेचेर कितें तरी लोकल MLA कोण रिप्रेझेंटेटीव आहा न्हू तेणे कोणी तरी एक्शन घेवची आनी हांगा येवन पळोवन प्रत्यक्षान एक प्रॉब्लेम सॉल्व करचो. म्हाका इतलें दिसता की ह्या फावटी पावसूय इतलो पडत आसा म्हणजे एक्सेस उदक सगळ्या कडेन जायत आसा. ते रिजन न्ही ते आसले पसून जाल्यार आमच्यो सिस्टम मातश्यो सारक्यो आसपाक दिसता. पूण जेन्ना पसून हांवें हें केलां म्हणजे तुवें पळयलें की ह्या सिटी भितर खंयच बुडून वचना. पूण ही एकूच एरिया लो लायंग आसा. सो लो लायंग आशिल्ल्या कारणान हांगा चड उदक भरपाचे चान्सीस आसता. आनी हें भरता केन्ना जेन्ना पळय एक तर पावस दोग्यांनी पडटा आनी दुसरें म्हणल्यार जेन्ना हाय टायड आसता म्हणजे उदक भायर पंप हें वचना. हाय टायड आशिल्ल्या कारणान तें उदक वचना तेन्ना हांगा उदक भरता आनी हें भरून हो एक पार्ट जालो. आज आमी हांगा लास्ट टायम पसून आयिल्ले आमी हो रस्तो रेज करपाचो आमी टेंडरूय जालो आनी हांगा मदीं आमी कलवट घेता. हे सगळे कलवट जे आसा पळय न्ही 30-40 वर्सां कोणें लक्षूय दिवना आनी कोणें करूंक ना. इनफॅक्ट आमच्या वास्कोन भितर एक मेस्ता वाड्याचो नल्लो सोडला जाल्यार एकूय नल्ला पसून ना. सो ते आमी सगळे प्रपोज केल्या आनी ते आपल्या हातून 6 म्हयन्यांनी 1 वर्सा भितर ते कंप्लीट जातले. पूण हे जे कलवट्स आसा तातूंत पयले हांगच्यान उदक येता ते पासार जावन हांगा येवपा जाय. ते पयलीं म्हणलें हांगच्यान स्लो येता सो हो कलवट पयलो बांदपा जाय. सो हाजो आतां टेंडर जालो सो हो कलवट जातलो. फुडें थंय गेले की हाजे कडेन रावंड हें केलां ड्रेनेज केल्या. ते रावंड गेले की ते उदक आनी स्लो वता. सो आमी आतां जेन्ना स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बांदतले तेन्ना तो कलवट आमी मदल्यान घेतले. उदकाक कशें आसता तूं जितलो घुंवून वता तितलें स्लो वता. सो उदकाक आमी तो स्ट्रेट मदल्यान आमी कलवट सांगला. सो तो एक पार्ट जालो. आनी मांगरांसून देंवता आसतना दोनूय तळ्या मदीं जो रस्तो आसा ताजे मदीं 4 कलवट आसा.
हे सगळे कलवट हे ब्लॉक जाले. ब्लॉक जाले म्हणजे पयलीं पसून आतां तांकां मॅन्युअली तुमी कितेंय केलें जाल्यार ते काडूंक आमी शकना. सो तांकां ते नवेच कलवट बॉक्स टायप कलवट आमी प्रपोज केल्या, रोड वायडनींग केल्या, तेन्ना ते सगळो हो प्रॉब्लेम कमी जातलो. म्हणजे लो लायंग एरिया आशिल्ल्या कारणान आमी हो प्रॉब्लेम वर्सान वर्स एका तरी दुसऱ्या वर्सा जावंक शकता. पूण दुसऱ्या वर्सा असो प्रॉब्लेम जावचो न्ही, नाजाल्यार जालो जाल्यार कमी प्रमाणार जावचो. हाच्या खातीर आमी सगळे प्रयत्न करता. आनी म्हाका दिसता हाजो टेंडर जालो, पूण आमी सायमल्टेनियसली केले जाल्यार चड बरें जातलें. आतां एसेंब्ली चालू आसा आनी एसेंब्लीच्या टायमार हांव सीएमाकूय बी सांगतलो की तो मांगरांतलो रोड आसा तो रोड वायडनींग आनी कलवट आमकां इमिडिएटली दी, म्हणजे एटलीस्ट हांगचें उदक ड्रेन जावनी. सो आमी लास्ट टायम सगळे तुमी पळयलां की आज मायमोळ्या जे तळें आसा ताची होल्डिंग कॅपेसिटी वाडल्या, म्हणजे सारकें तळेंचें जालां. सो आमचें उदक वता तें थंय सांठून उरता. हांगा हे पॅक केल्ल्या कारणान हांगा पळय सांठटालें उदक तें एक तर काबार जालें. ताच्या खातीर हांगाय तोय एक रिजन आसा. आनी स्वतंत्र पार्क तोय एक रिजन आसा, थंय ब्लॉक जाता पळय. तर ह्या कारणां खातीर आसा की हें तळें बंद जालें. आतां बंद जालें तें बंद जालें, ताका आमी हें करूंक शकना. पूण तातूंतल्यान वाट कशी काडप, की मदलो कलवट घेतलो की तो जातलो. सो हांगच्यान होल्डिंग कॅपेसिटी आसा पळय. आतां आमी काल हांव मिनिस्टरा कडेन उलोवन फालच्यान हांगा काम स्टार्ट करता. हे फर्स्ट टायम आमी इतल्या वर्सांनी हांगाय स्टार्ट करता. म्हणजे हाचें कितें जातलें, होल्डिंग कॅपेसिटी वाडटली आनी कांय ना. म्हणजे जितलें उदक येता पळय ते लोकांच्या घरांनी वचचे परस नाल्यार आनी खंय वचचे परस हाजें होल्डिंग कॅपेसिटी वाडटली. त्या कारणान इल्लें कमी फ्लडिंग जातलें. डिसिल्टिंग चालू जावपाचें. डिसिल्टिंग आतां हांगाय स्टार्ट करता. फाल्यां परवा भितर आज इंजिनियर्स आयले आमचे सगळे, कॉन्ट्रॅक्टरूय आयले. म्हणजे इमिडिएट ऑन प्रायोरिटी घेवपा खातीर मिनिस्टरान काल सांगलें आमी रिक्वेस्ट करतली. सो हाजी होल्डिंग कॅपेसिटी वाडटली. हो नल्ला जातलो आनी ते 3 नल्ला जातले. सो डेफिनेटली बाय नेक्स्ट इयर जो पावस आसतलो हांव एश्युअर करना ह्या एरियेक, बाकीच्या एरियान फ्लडिंग जावचेंच ना. आमी तितलो प्रयत्न आमी सगळे करता. पूण ह्या एरियेन कमींतल्या कमी फ्लडिंग कशें जावचें हें आमी चिंतता. आमकांय जेन्ना कोणाच्या घरान उदक वता आनी तांकां थंय रावपाक मेळना, तांकां आनी खंय सोयऱ्यागेर भाड्यान रावचें पडटा, तेन्ना आमकांय वायट दिसता. पूण हे प्रॉब्लेम जे आसा हे 30-40 वर्सां अशेंच जायत आयिल्ले आसा. आनी तातूंत भितर एग्रावेट कित्या खातीर जाला, ही लो लायंग एरिया आशिल्ल्या कारणान टायड वयर सरली की तें उदक ऑटोमॅटीक बॅक वचता, भायर वचना. उदक भायर वचपा जाय दर्यान, तें दर्यान वचना आशिल्ल्या कारणान ते परते हांगा बॅक येता. सो हांव म्हजी सगळ्यो म्हाका वायट दिसता, म्हणजे ते जे हांगा त्रासान आसा ते थोडे फॅमिलीज. पूण हांव एश्युअर करता की आमच्या सायडींतल्यान आमी एकूय गोश्ट जी सोडपाना, जे आमी हे प्रॉब्लेम कमी करपाचो आमी एकूय सोल्युशन सोडपाना. सो त्या खातीरूच यू थिंक हाय टायड ऑल्सो प्लेज एन इम्पॉर्टंट रोल. हाय टायडाच्या टायमारूच ते इट इज अ मिक्सचर ऑफ ऑल. पयलें म्हणल्यार ही लो लायंग एरिया, सेकंडली हाय टायड येतकूच पंपींग हे जाता, आनी तिसरें म्हणल्यार ते आमचे कलवर्ट्स ब्लॉक आसा. नाजाल्यार आमी फर्स्ट टायम तुमी पळयतले इतल्या वर्सांनी फूल तळें आमी उसपिलां. केन्नाच हाजे पयलीं तळें म्हणटा तें कोणें उसपुनाशिल्लें, ते फक्त एक चॅनल मारताले वाट करपाक. पूण आमी होल्डिंग कॅपेसिटी चड उरची म्हणून आमी तें तळें मारलें, आनी तें तळें होल्डिंग कॅपेसिटी वाडिल्ल्या कारणान आमकां आज स्वतंत्र पाताळ नाल्यार वास्को खंयच तुमकां बुट्टी येवना, नाल्यार वर्सान वर्स वास्को बुट्टी आसताली. सो त्या खातीर म्हाका दिसता की हांव लोकां कडेन हांव खरोखरच ह्या एरियेंतल्या लोकां कडेन हांव क्षमा मागता की आमच्या खातीर तुमकां त्रास घेवचो पडलो. पूण हो त्रास हो पयलींसान चालू आशिल्लो त्रास. कोणें सपोज पयलीं इल्लें लक्ष दिल्लें जाल्यार म्हाका दिसता इल्लो कमी करपाक आमी शकताले. पूण आतांय बी आमी तांकां आमच्या लोकांक आमी सोडचेच ना. हांव इतलें ठामपणे सांगूंक शकता की नेक्स्ट हाजे पर्यंत हो कलवट बांदून जातलो, ते 4य कलवट बांदून जातले, आनी तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जाला जाल्यार मदल्यान तोय कलवट जातलो. हें इतलें करून पसून आमी ओगी बसूना. आमी रेल्वेक पसून सांगलां की जो कलवट थंय आसा ताज्या सायडीन आनी एक कलवट आमकां बांदून दिवपाक जाय, आनी रेल्वेनूय तें काम हातान घेतलां. सो तेंय जातलें. सो इतलें करून म्हाका दिसता प्रॉब्लेम मिनिमायज जावपाक जाय. मिनिमायज लो लायंग एरिया आशिल्ल्यान आमी इंजिनियरूय कांय करूंक शकना. सपोज तुजें घरूच मातशें लो लेवलाचेर आसा जाल्यार ताकाय काय आतां सिटीन तुमी पळयशे की खंयच ब्लॉकेज ना, पूण एक घर आसा तें सामकें सकयल आसा. सो तें सकयल्यान आमी तें जो पर्यंत घर वयर येना नाल्यार घर कशें आमकांय मातसो प्रॉब्लेम जाता. सो बाय नेक्स्ट सिजन म्हाका दिसता एटलीस्ट 50% प्रॉब्लेम आमी 100% ट्राय करता. कित्याक लो लायंग आशिल्ल्यान आमी कांय सांगूंक शकना, पूण एटलीस्ट 50% प्रॉब्लेम मिनिमायज. आमच्या आमदारान सांगलें हें आतां 40-50 वर्सां जालें येतात उदीक, पूण ह्या आतां 4-5 वर्सां जालें जास्ती येवपाक लागलें. ताका कारण आमदारान सांगलात ते परत म्हाका आनी ते रिपीट करपाचें ना. आतां हांगा आमदारान ट्राय करता म्हटल्यार कित्याक बाबा हो कलवट जो आमी बांदपाचो आहा, जे आमी आतां उबे आहा, तो आतां ऑलरेडी पास जाला, टेंडर जालो, आनी आमी रस्त्याक हायट दिता. आमच्या हितूनसून आमी प्रयत्न करता, कित्याक आमकांय दिसता बा हो पयलींचो प्रॉब्लम एका सुटावो तरी खंय तरी मेळपाक जाय.
पूण काही कारणा खातीर हो सुटावो आमी ट्राय करतले, पूण जायत जाल्यार देवाचेरूय या, कित्याक ही जी घरां आहा ती सगळीं सकयल रस्त्याक तेकोन आसा आनी शेतूय तेकोन आहा. तुमकां सांगलेलें आमी जे आतां हांवें सांगता तेन्ना पयलीं कशें आसलें 4-5 शेतां आसलेलीं, ते 4-5 शेतां भितर 3 शेतां आमची ऑलरेडी मातयेन हें केली, लँडफील करून जाले. पूण तेका आतां ते उदकाक रावपाक कॅपॅसिटी ना, पूण ते सगळे अवलंबून ही 2 शेतांचेरूच आहा. पूण खंय तरी आमी आतां तुमकां आतां सांगला जो कलवड आतां न्यू बांदपाचो तान्या हॉटेला कडेन तो रस्तो वायडनींग आहा, थंयसरूय आमी 3-4 कलवट न्यू बांदपाचे आहा, कित्याक तो आतां पयलींच्या 1 मिटराकीन सकयल आहा. पूण थंयसरूय कितें काय जाल्यार खंय तरी आमकां एक राहत मेळटली बाबा, आनी कितें तरी जावंक शकता फुडल्या वर्सान जावंक ना. आमकां दूख दिसता बाबा लोकांच्या घरांनी उदक वयता, कित्याक पूण 3-4 जो असो पावस पडला की तेकाय आमी काय करूं शकता पावसाक, की देवाचें हें आसा. पूण हांव इतलेंच मागता, आमी जाय तितलो प्रयत्न करतले, लोकांनी आमचेर विश्वास दवरचो. आनी तुमचे कडेन कितें सजेशन आसा, लोकां कडेन कितें सजेशन आसा ह्या एरिया खातीर तेंच्यांनी दिवचें अक्षर, कित्याक मागीर फुडें आमकां अशें जावपाक ना आमी केलें आनी आमकां तुमी अशें आयकलेलें अशें जावपाचें. थोड्यांक अशें आसता कित्याक आमी क्लीन केलें, तें क्लीन करता थोडे म्हणटा ना हें क्लीन जावंक ना, पूण जितलें जाता तितलें क्लीन केलें. पूण ह्या खातीर आमी ह्या फावटी ह्या शेतान पासून आमी डिसल्टींग करपाक आपयलां, पूण आतां फाल्यांसून WRD हांगासून डिसल्टींग करतलें. पळय आमचो प्रयत्न आसतलो, जाता तितलें आमी काम करपाचें आहा. आनी दिसता बाबा फुडल्या टायम तरी जावंक जायना, कित्याक तुमकां खबर आहा प्रोसेस कसो आसता तो गव्हर्मेंटाचो, प्रोसेसाक टायम लागता. पूण पयलीं कितें आसा, पयलीं जे कोण येयल्ले आनी येवन गेले आमदार तेंच्यांनी कांयच फुडाकार घेवंक ना, म्हूण ती हालत आमकां घेवंक पडटा. आमकां कशें ह्या गोश्टी सगळे ABCDसून सुरू करूंक पडल्या, हांगा कांयच नासलेलें. म्हणून आमच्या आमदारान इनिशिएटीव घेतला. ह्या फुडल्या टर्माक जेन्ना फुडल्या एका पावस तेन्ना पडटलो तेन्ना दिसता बाबा खंय तरी कमीपण जातलें पावसाच्या उदकाचें. मेजर हांगा होल्डिंग कॅपॅसिटी वाडोवपाक ही सायड मातशी डिसील करून क्लीन करपाक होल्डिंग कॅपॅसिटी वाडटली. आनी एट द सेम टायम ते रस्त्याचेर कलवर्ट्स मातशें बांदून उदक फ्लो वाडटलें. तो उदकूय सामकें चड पडलां आनी सामकी लो लायंग एरिया, आनी ताका कोणूच म्हणजे अशें हेल्प करूं शकना. दीस इज नॅचरल फेनोमेना. उदक जर इतलो डावनपोर जालो, फ्लडींग अशें म्हणूं शकना हांगा. दीस इज हार्डली 6 to 7 inches वॉटर इज देर, आनी विच इज इन सामकें लो लायंग एरिया. आतां उदक जर हांगा रोड हायट वाडली जाल्यार मातशें हें जातलें, इतलेंच. बाकीच्यांनी क्लॉगिंग किंवा हें ना. हांगा डिसिल्टींग चालू करपाचें. हय, डिसिल्टींग हे म्हाका एरियेक डिसिल्टींग करून तेजी होल्डिंग कॅपॅसिटी वाडयतले, तितलें आनी उदक मातशें देंवतलें न्ही बेगीन फास्ट.